हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. आयज हांवें सकाळ फुडें किचनांतल्यान व्लॉग स्टार्ट केला आनी हे जे तुमी पळयता पळय ग्रेन्स आसता पळय ते हांवें सगळे मिक्स करून घेतल्या. सिंगल ग्रेन्साची एक्चुअली भाजी करता, म्हणल्यार मूग, मटकी, मसुराची अशी भाजी करता पळय. पूण हांवें ते सगळे मिक्स केल्या आनी रातचे हांवें ते बरे कॉटन कपड्यान बांदून घेतलेले आनी सकाळ फुडें ते कोंब येयले. आनी भाजी कशी करपाची ती कशी तेजी प्रिपरेशन आसा पळय तेजें हांव तुमकां दाखयता. सिंपल आसा, रोखडी जाता बीन आनी खावपाकूय बरें लागता. आनी आमगेर सकाळ फुडें च्यायेक बी हांव केन्नाय करता 8 दिसांतल्यान एक फावटी बीन. आयज करया म्हणलें आनी तांकां टिफिना सुद्दां हांव हीच घालतलें आयज भाजी आनी चपाती. आनी कशी करपाची तें तुमकां हांव दाखयता आतां प्रिपरेशन. हांवें कुकर लावन घेतला. तितून ग्रेन्सा भितर तितून हांवें चणे आनी मटकी आसा न्हू, बाकीचे आसा ते सगळे रोखडे कूक जाता. चणे आनी मटकी आसा ती मातशी टायम लागता कूक जावपाक, ते बेगीन कूक जायना आनी ते घट उरले जाल्यार बरें लागना. म्हणून हांवें हांगा कुकरा लावन घेतला आनी 1-2 शिटी काडून घेता पयलीं. कुकराची मागीर 2 शिटी जालेल्यो आसा आनी ग्रेन्स तुमी कुकरा लायता पळय तेन्ना चड उदक घालप ना, थोडेशें घालप, कित्याक ते भाजी उदक आसपा जायना, सुकीशी करप ती भाजी. म्हणून थोडेशें उदक घालप. चड उदक घातलें मागीर पातळशी जातली, पातळ बरी लागना भाजी, सुकीशी जावपा जाय ती भाजी करपा लागून हांवें कायल दवरलें गरम करपाक. सगळ्या पयलीं 2 चमचे तेल घालून घेता. तेजे फाटल्यान मागीर तेल गरम जालां आनी तेजे फाटल्यान आतां हांव लसूण घालून घेता फोडणी मारपाक. लसूण हांवें तो बारीक चॉप करून घेतलो. म्हाजे कडेन आतां चॉपर आसा न्हू, चॉपरान बरी लसूण बारीक जाता. लसूण मातशें आतां तांबडी जावपा येयली. लसूण तांबडी जालें आनी बरी भाजून येयले. आतां हांव तितून जिती मिरसांग घालता. जिती मिरसांग हांवें धुवन घेतले. जिती मिरसांग घालून घेतली हांवें 2 मिडियम सायजीचे कांदे कट करून घेतले, ते घातले आनी आतां बरे रेडी ते भाजून घेवपाचे. कांदो म्हाजो तांबडो जाय शिवला मोळी जावपा येयला कांदो. हांवें आतां टमाट घालून घेतला. टमाट आनी कांदो मातशें मोळ जाता जावनी मागीर मसालो कितें घालपाचो घालता. कांदो आनी टमाट हांगा बरें मोव जावन येयला आनी आतां हांव तितून मसालो घालपाक दाखयता. गरम मसाल्या पावडर घेतला 1/2 टीस्पून. काश्मीरी लाल मिर्च पावडर 1/2 टीस्पून. हळदी पिठो आनी गोड घेतल्यार बरें जाता. हांव साखर केन्ना घालना, गोडच घालता चडशें. 1/2 टीस्पून सगळें मिक्स करून घेता आनी तितून भाजी ट्रान्सफर करता. कुकरान आसा पळय ग्रेन्स हांवें उकडून घेतलेले, 2 शिटी लावन घेतलेले, ते तितून हांव ट्रान्सफर करून घेता. मसाले सगळे घालून हांवें भाजी घालून मिक्स करून घेतल्या. आतां 1-2 मिनटां मातशी शिजोवन घेता, मागीर रेडी जाली भाजी. मिक्स ग्रेन हेल्दी भाजी हांगा रेडी जाल्या. आतां लास्टाक कोथमीर घालता. भाजी रेडी. मोबायला टिफिना हांवें चपाती घालून घेतल्या. आतां भाजी घालून घेता. अंशू आनी यश हांगा चपाती आनी भाजी घेवन बसल्या. खावपा रेडी जालें स्कुला वचपाक. च्या पितली आनी आतां स्कुला वचपाक भायर सरतली. कशी जाली गो भाजी यश? सो गायज आतां मेळटा तुमकां हांव सकाळची सगळें भाजी कशी करपा तेजी प्रिपरेशन सगळें दाखयलें तुमकां. आनी अंशू आनी यशा दोगांयकूय हांवें टिफिनाक भाजी आनी चपाती घातलेली, तुमी पयल्या आसतली. आनी आतां हांव च्या पिवपाक बसलां चपाती आनी भाजी घेवन. आनी तेच पयलीं तुमकां दाखयता हांव कितें कितें घातलें तें. हांवें ड्राय घेतल्या
ग्रेन्स घेतल्या, ड्राय वाटी घालून घेतल्या, ते दाखयता तुमकां कितें कितें घातलें तें. सो हांवें पळय सगळी वाटी काडून घेतल्या तुमकां दाखोवपा लागून स्पेशल. पयलीं म्हणल्यार मटकी पळय, मागीर मसूर, मूग, चवळी बारीक, धवी चणे, मेथी चड घालना, थोडीशी घातली मेथी, आनी कुळीद. हे 7 आयटम घालून हांवें मल्टीग्रेन भाजी केल्ली ग्रेन्साची. आनी तुमी करून पळयात, घरा कडेन बरी लागता भाजी सामकी. व्हिडिओ आवडली जाल्यार प्लीज लायक शेअर करा आणि चॅनलाचे नवे असल्यास सबस्क्राईब करा. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.